कलम 39(a) खाला प्रस्तावित भूंय वापर बदला आड करमळी गांवच्या लोकांक आयज सांजे जावपी मशाल रॅलीक व्हडा संख्येन हाजीर रावपाचो उलो आमदार विरेश बोरकार हांणी मारलो। आमची जमीन आमच्या घरांची, आमच्या फुडाराची राखण करपाक आमी फुडें सरपाक जाय, आमी सैम राखपाक जाय अशें आवाहन ताणें ह्या वेळार केलें। 39A च्या अंतर्गत कितलेशे लँड यूज चेंज करता आनी आख्खे गोंयभरांत खुबशे तुमी पळयता आसतले की लँड यूज चेंज हो 39A च्या अंडर करता। हेजो विरोध करपाक लागून फाल्यांच्या दिसा पांयान आमी एक मशाल रॅली दवरिल्ली आसा आनी हेका सांगपाक लागून आमी करमळे हांगा येयल्ले आसा आनी हांव मागता करमळेकारां कडेन की सगळ्यांनी भायर सरचे, आमच्या पांयाच्या लोकांक सपोर्ट करचो, तशेंच आख्खे सावंतवाडी मतदारसंघाचे, तशेंच आमचे चिंबलाचे, आमी चिंबलाचे काल आमचे पांयांचे लोक चिंबलाय वचून मेळोन येयले, तेंचे कडेन मागता की तुमी सगळे येवचे। इन एंड अराउंड सराउंडींग कोण आसा आमचे तिसवाडी एरियेतले सगळ्यांनी मुद्दम ह्या 39A च्या विरोधान आमी हो जो लढो आसा हो सुरवात आसा। फाल्यां फक्त मशाल रॅली आसतली, मागीर आमी ऑब्जेक्शन फायल करपाक टीसीपीन वयतले। पण हांव मागता की सगळ्यांनी एकजूट जावचे, हे आमचे सैम जे आसा हे राखपाक जाय, फुडल्या पिळगेक आमकां एक बरें गोंय दिवपाक जाय आनी आमचे गांव जे आसा ते गांव म्हणून दवरपाक जाय। आयज पांयाचेर येयल्लो आसा संकट, तशेंच बाकीच्या गांवांचेर कितलेशे गांवांचेर गोंयभरांत 39A च्या अंडर संकट येयल्लो आसा आनी तेका लागून आमी फुडें पावल मारतले। ज्या ज्या गांवांनी असो संकट येयला त्या त्या गांवांनी तेंको आमचो आसतलो। हांव मागता खंयच्याय गांवांनी अशें संकट येयल्लें आसा तुमी फाल्यांच्या दिसा येवचे, आमकां मेळचे आनी ही मशाल रॅली आसा ही एक सक्सेसफूल रॅली आनी ह्या 39A जो टीसीपी डिपार्टमेंटान हाडलेलो आसा हेजो विरोध करता आनी एक आवाज जो गोंयकारांचो आसा हो आवाज बुलंद करता म्हणून आमी घालुया फुडें। आमचो लढो टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या अगेन्स्ट सदांच चालू आसा आनी जे 39A अमेंडमेंट आसा हेज्या अगेन्स्ट आमी कितलेशे फावटी विरोध आमचो प्रदर्शन केल्लो आसा आनी तशेंच 39A च्या अंडर गोंयांत कितलेशे ज्यो जमनी आसा तेजो लँड यूज चेंज जायत आसा आनी आमच्या गांवांत म्हटल्यार आयज आमी आसा पांया हांगा आनी पांयानूय असोच लँड यूज चेंज हो घडटा। आमकां दिसून येयलें की पांये गांवांत कितलेशे सर्वे नंबर्स आसा तेजो लँड यूज चेंजाक घातलेले आसा, थोडे अप्रुवलूय जाल्ले आसा आनी तेकाच लागून लढो दिवपाक लागून गांवकारांनी सगळ्यांनी एकजूट जाल्ले आसा आनी गांवकारांनी एक मशाल रॅली दवरिल्ली आसा। 18 तारखेक सांजेच्या 7 वरांचेर सुरवात जातली हांगा पांयांतल्यान। सो हांव मागता सगळ्यां कडेन की तुमी सगळ्यांनी येवचे, ह्या रॅलीक भागीदार जावचे आनी हो जो उजो आसा हो फुडें व्हरचो। देव बरें। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार।